कोडार आयआयटीचो विषय दिसपट्टो वाढत आसा। कोडारच्या जमनी बाबतीत जी माहिती मुख्यमंत्र्याक सादर केला ती चुकीची आसा। या जमनीचेर उत्पन्न जाता, लोकांची पोटां लेगीत ह्याच जमनीचेर भरता। मुख्यमंत्र्यान येवन हांगा पळोवचें ना जाल्यार आमकां तरी आपोवचें अशें गाराणें आता कोडारच्या इश्कोलाच्या माणकुल्या भुरग्यांनी घातला। कोडार ज्या दिसा सावन प्रस्तावित आयआयटी येवपाचो विषय मुखार आयला तेन्ना सावन कोडारच्या जाणट्या पासून ते नेणट्या मेरेनच्या लोकांची नीत कळोवन दवरल्या। लोकांक आता रानां, शेतां, गांव, उदका स्रोत आनी गांवची संस्कृती काबार जावपाचो भंय निर्माण जाल्ल्यान कोडारच्या जाणट्या सयत आता तरणाट्यांनी लेगीत मुख्यमंत्र्याक गांवांत येवन पळोवणी करची ना जाल्यार आमकां तरी आपोवचें आनी कोडार गांवच्या बाबतींत जाणा जावन घेवचें असो उलो मारला। आमकां आयआयटी नाका म्हटल्यार आमचो जो गांव आसा तो शेतां भाटांनी, झाडांनी, कुळागरांनी भरलेलो आसा आनी फाल्यां सकाळी जर हांगा आयआयटी येयली जाल्यार सगळें आमचें गांव आसा तो नश्ट जातलो। शेतां भाटां सगळीं वयतलीं, झाडां आसा ती आमची कट करतले डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आनी आमचे जे हे आसा आमचो तो एनवायरमेंट आसा तो सगळो उरचो ना, तसो डिस्ट्रॉय जातलो। त्याच खातीर आमकां हांगासर आयआयटी नाका। सीएम साहेब श्री प्रमोद सावंत सर तांकां आमच्या जाग्याच्या बद्दल सगळ्या कोणी रिपोर्ट दिला तो रॉंग दिलेलो आसा की हांगा सगळी जी लँड आहा ती अनकल्टिवेटेड बॅरल लँड आसा, बट अशें कांयच ना। हांगा सगळी जी लँड आहा ती सगळी कल्टिवेटेड आहा, सगळी हांगा भाटांनी बेसांनी सगळी नटलेली थटलेली आमची लँड आसा। सो तशेंच आमची तेंचे कडेन हंबल रिक्वेस्ट आहा की ती तेंच्यांनी हांगा येवचें आनी ही लँड पळयची, नाल्यार आमी स्टुडंट आमी आमच्या स्कुलाच्या सुटी घेवन तेंचे कडेन येवं अशें विचारता तेंकां। तुमी मेळपाक सोदता? हय, ती जर हांगा येना जाल्यार आमी तेंचे कडेन वचपाक सुद्दां रेडी आसा। सो अजून पर्यंत तुमकां अपॉइंटमेंट दिवपाचो आसलो, अजून पर्यंत तुमगेले मनशांक भोंवता ह्या दिसान तांकां अपॉइंटमेंट दिवना, सो तुमकां ते अपॉइंटमेंट दितलो? तर आमी रिक्वेस्ट केल्या आमकां स्टुडंट म्हणून एज अ स्टुडंट आमी तांकां रिक्वेस्ट करता की तुमी हांगा येवन पळोवचें नाल्यार आमी तरी थंय येता। तुमकां हांगा टायम इतलोच मेळना जाल्यार आमी तरी थंय येता। कितें सांगपाक सोदता तुमी? आमची एकूच रिक्वेस्ट आहा की तुमी हांगा येवन पळोवचें आनी सगळें आमचे लँड आसा ते कशें आसा ते पळोवचें आनी मागीर तुमचो जो डिसिजन आहा तें मागीर आमकां सांगचें। कोडार प्रस्तावित आयआयटीक व्हडा प्रमाणात कोडारच्या थळाव्यांनी खर विरोध केलो। कोडारच्या पुराय गांवांत उत्पन्न जाता हे थळावे सयत भाजपाच्याच आमदारांनी लेगीत नदरेक हाडले। आता काँग्रेस, आरजीपी सयत पुराय गोंयच्या समाज वावुरप्यांनी लेगीत कोडारच्या थळाव्यांक पुराय तेंको जाहीर केला। पळयात, लोकांचे जे जगणे आसा ते पासून काबार करून पावले। थंय शेतां भाटां सगळीं सोंपयलीं, आता ती सोंपल्या उपरांत हे आमचे दोंगर, हे आमची रानां ही सोंपोवपाक पावल्या तुमी आयज। पूण एक सांगता, आयज हे लोकांनी एक म्हयन्यान तुमी आयज हांगा रस्त्यार रावन तुमी पळयलें आयज तुमची परिस्थिती कितें आहा। एक म्हयनो जर तुमी काम करिनासतना आपले जगणे हे सगळे हेजेर आसलेले तेंचे कश्टकरी समाज हो आयज सगळे हेज्या फाटल्यान लागलेले आसा। आयज ते जे तेंचे उत्पन्न घेवन हे बाजाराक वयतले आनी तेजेरूच तेंचे जगणे असले। ते आयज एक म्हयन्याक तेंकां कोण येयला बाबा तेंच्या घरान जर आमी ते घेवन गेले ना जाल्यार तेंचो फुडलो फुडाकार कसो। आणि जर तर तुम्ही आयआयटी प्रोजेक्ट तेंच्या ह्या हेजेर हाडले, पोटा आड हाडलो जाल्यार हेंचे जगणे फुडें कशें। तो डीबीएलान ब्रिज बांदला खबर आहा कुट्टाळचो, कितलेशे हजार कोटीचो प्रोजेक्ट, कितले गोंयकारांक काम मेळ्ळें थंयसर, कितले गोंयकारांक बिझनस मेळ्ळो। अटल सेतू बांदलो, कितले गोंयकारांक बिझनस मेळ्ळो। आता पर्वरी ब्रिज चालू आहा, कितले गोंयकार थंय कामाक आसा। सरकारान जे भायले प्रोजेक्ट हाडल्यात न्हू, कितले गोंयकारांक काम। अरे एक टँकर सादो ते लावंक सोदिना आमच्या गोंयकारांचो। सगळे डीएल पासिंग ते मरे टँकरांचे, एमपी पासिंग, महाराष्ट्र पासिंग हे गाडी हाडून चलयल्या मरे। गोंयान गाडये नासलेले, फूक पडलेलो, मायनिंग बंद जावन कितलेशे गाडये बेकार आसा मरे। ते लोकांचो हे सरकार जर गोंयकारांचो विचार करता जाल्यार मायनिंग डिपेंडंटातले लोक आयज घरा कडेन बेकार आसा, मशिनां बेकार आहा तेंची, ट्रक बेकार आसा, कितें रे लोक बेकार आसा। तेंचो विचार करून ह्या प्रोजेक्टान तेंकां काम कित्याक दिवंक ना हेंच्यांनी? जमीन कुशीनूच उरली हेंच्यांनी। म्हाका एक सांग रे, आतां आयज मोपा आमकां भीक कित्याक मागपाक जाय? गोंयकारांक थंय काम दी म्हणून आयुर्वेदीक कॉलेज येयला तितून भीक कित्याक मागपाक जाय? आमकां काम दी म्हणून कित्याक रे? तुमी सांगतना आमकां तुमी सांगला मरे की काम मेळटलें म्हणून, जाल्यार दिया मरे। दॅट इज अ बीग एक्झाम्पल। हे जे तेंच्यांनी आयज गोंयकारांचो जो विश्वासघात केला न्हू, हो वचांनी धारगळी आनी पेडणे पळया कसो विश्वासघात केला तो कितें। आनी आयज हो सगळो डिवायड करून आपले हेंच्यांनी साधून घेतलेले आसा आनी लोकांक हे रस्त्यार पळय हाडलेले आसा कितें।
मागीर ते कितें म्हणटात ह्या गांवांक कोण सपोर्ट करचो ना न्हू. आमी सदांच आसतले सपोर्ट करपाक. आमी मेळवली तेच केलां, सांगेय तेच केलां आनी हांगासरूय तेच करतले. जे प्रोजेक्ट एनवायरमेंट डिस्ट्रॉय करपाक गोंयांत येतात कितें ते प्रोजेक्ट आमी हांगासर हाडपाक दिवचे ना. डायरेक्ट सांगता कोणाक कितें म्हणटा तें म्हणून. सरकाराक लास्ट एक वॉर्निंग दिता, हे लोकांचे पाशियस पळोवं नाका. जे दिसा लोक भायर सरतले न्हू कितें पिक्चर नेपाळान दाखयला, देव बरें करूं. ह्या लोकांक जेन्ना नाका न्ही वयर आयिल्ले ते IIT प्रकल्प नाका मरे. असेंब्लीन तूं आसा न्ही बस थंय आनी कायदो कर की ह्या लोकांक नाका. आनी असले जेन्ना कुळागरां बरे बरे दोंगर आसा पळय थंयसर आमी हे कसले प्रोजेक्ट हाडूंक दिवचे ना म्हणून. आमदार हांगासरलो ताका एकूच सांगता, बाबा हे लोक तुजे, तुका वोट मारून तुका लिडर तांच्यांनी केला, तूं स्वता जावंक ना. कळ्ळें न्ही. आनी तुजी लिडरशीप जर तुका दवरपाची आसा न्हय, ह्या लोकांचे पयलें गाराणें आयक आनी तांची कामां कर. आनी लक्षांत दवरा, ह्या हांगासरल्या कोडार गांवाच्या लोकां बरोबर सगळे एक्टिविस्ट आसा आनी सगळे गोंयचे लोक येतले. मागीर तेन्ना तूं कितें खबर आहा मरे, आमदार म्हणून मागीर उरचो ना. हें लक्षांत दवर. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकार.